सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोमिया लुकासो शुभ वर्तमान आवस्वर 4 आणि वळी 1-13 पर्यंत St. Luke's Gospel chapter 4 verses 1 to 13 सैतान जेजूक नाटता जेजू पवित्र आत्म्यान भरोन योर्दान न्हय तडितावन पाटी परतल्ल्या परा त्या सत्म्याच्या प्रेरणाकाल अरण्याक गेलो आणि थंय तो 40 दीस पर्यंत असलेल्या वेळार देवसार ताका नाडित आसलो त्या दिसान ताणें कितेंच पोटाक घेतलें ना देखून ते दीस काबार जातच ताका भूक लागली तो देवसारान ताका सांगलें जर तूं देवाचो पूत तर फातर उंडो जावं म्हणून फरमाय जेजून ताका जाप दिली पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र जियेना उपरांत देवसारान ताका वयर उबान व्हेलो आनी एका खिणा भितर संवसाराचें सर राज्य दाखोवन म्हळें ह्या सर्वांचो अधिकार आनी तांचो वैभव हांव तुका दिता कित्याक वो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला आनी म्हाका खुशी आसा ताका हांवें दिवयेत तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हें सर्व तुजेंच जातलें जेजून ताका जाप दिवन म्हळें सरस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर अशें पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा उपरांत देवसारान ताका जेरुसलेमाक व्हेलो आनी देवाळाच्या शिखराचेर उबो कर म्हळें जर तूं देवाचो पूत तर हांगा तावन सकला उडी मार कित्याक पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा तुका शाबीत राखच्याक तो आपल्या दुतांक ताकीद दितलो आनी तुजो पांय पत्राक आदळनाशें ते तुका आपल्या हातांनी उखोवन धरतले पूण जेजून ताका जाप दिली पवित्र पुस्तकांत म्हळां सरस्परा तुज्या देवाची परिक्षा करिनाका अशें हर एका तरान जेजूक ताळण जातस देवसार थोड्या काळाक ताका सोडून गेलो देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता देवसार थोड्या काळाक ताका सोडून गेलो देवसार जेजूक थोड्या काळाक सोडून गेलो त्यास जेजू सश्चें आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यांनो सकाळीं सकाळीं इस्रायलांतल्यान एका भावान केन्ना आमची शिकोवन आयकोवच्या एका भावान म्हाका विडियो धाडला तातूंत 4 विडियो आसात ल्हान ल्हान एका मिनिटा भितर आनी एका विडियोंत एका पॉडकास्ट म्हणटा आमी पॉडकास्ट म्हळ्यार तुमी जाणात कोणी तुजे विशयांत तुजे कडेन उलोवन तुजे अभिप्राय घेता एकली बायल मनीस बसल्या मायका मुखार आनी म्हणटा हांव चिंता हांव मरची ना हांव चिंता हांव मरची ना जाल्यार ती मुखारसून म्हणटा पूण कोणाचें मरण जाल्यार म्हज्या सैऱ्या कुटुंबादारांचें या म्हज्या वळखींच्या कोणाचें मरण जाल्यार हांव सुखान आसतना वेता वचून पळयता मरण पळयता मात्र न्ही उपरांत तें लांकूड दाळुल्लें आनी लांकडा वयर मोडें दवरुल्लें आनी मोड्या वयर परत्यान लांकडां दवरून ताका उजो दिल्लो तें सगळें लांकूड पेटता पेटतना मोडें उलपन गोबोर जाल्लें हें सगळें हांव पळयता आनी पळयल्या उपरांत हांव समजता सगळ्यां लासून लासून लांकूड लासून लासून मोडें लासून लासून खाली तें गोबर मात उरता त्या गोबरांत कितें हाडांचें काही ती गटगट कुटकी आसा जाल्यार तें आरयल्लें हांव पळयता तेका ल्हानशा मुट्टी म्हणटात गे ताका पोट म्हणटा आमी तांदूळ घालून ताका उसर बांदून मागीर हाडिल्लें पळयता तें उक्तें करून तें भायर घाल्लें पळयता उदकांत सोडिल्लें पळयता आनी हांव चिंता
कितें उपकारता हो सगळो संवसार हांवें जोडून, कितें उपकारता सगळें हांवें जमो करून, निमाणें हांव तो गोबर जावन वेतां जाल्यार, ह्या आमी माती जावन वेतां जाल्यार कितें उपकारता ह्या संवसाराक संबंद जाल्लें तें सकड म्हणटा ती. हें आतां हांगा बसून आयकत जाल्यार आमकां समजना, पूण हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां म्हज्या सिडींत आदेवस म्हणल्या सिडींत त्या घडये निमाण्या घडये उस्वास काडूंक की तुका म्हाका आमकां कस जाता ना, त्या जाळा तुका आनी म्हाका आमकां समजता कितें अदेवस तुका ह्या संवसारा, अदेवस तुका म्हज्या घरा, अदेवस तुका दळबरा, अदेवस तुका करबरा, आदेवस आदेवस आदेव. खबर जालें जिवीत म्हजें, सुरू जालें पयन म्हजें, व्हरूंक ना म्हजें सोमें, जोडूंक ना हांगा हांवें, आदेवस आदेवस आदेव. उबोन गेले दीस म्हजे, धांवून गेले हप्ते म्हजे, वर्सां धांवली म्हज्या जिणेंत, जिणी संपली मोटव्या आवदेन, आदेवस आदेवस आदेवस. आदेवस म्हळ्यार कितें? आदेवस म्हळ्यार कितें? बाय बाय न्ही, गुड बाय, टाटा न्ही, तुका पॅक केला बाटा. देखून आज भाव म्हण मनीस अशें संवसारांत जियेता की संवसार तो शाश्वत म्हणल्या भशेन. देखून आज तुज्या आनी म्हज्या आमच्या दोळ्या मुखार देव दवरता ताचें उतार. आमी कशें जिवन आसा, कोणाक चिटकोवन जिवन आसा, कितें आशेवन जिवन आसा. देखून आज 3 ताळण्यो, जेजू कितल्यो ताळण्यो आयल्यो? कित्याक 3 ताळण्यो आयल्यो? तूं आनी हांव आमी म्हळ्यार कोण? थेसलोनिकाकारां पयल्या पत्रांत 5:23 सांगता, 1 Thessalonians chapter 5:23 सांगता, तूं आनी हांव आमी कोण पयलें समजून घे. समाधान दिता तो देव, समाधान दिता तो देव तुमकां सर वाटांनी पवित्र, तुमकां सर वाटांनी पवित्र करूं. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार, ऐका सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुम्ही सगळेच, हांव आनी तूं आमी सगळेच म्हणजे प्राण आत्म आनी कूड निर्दोशी सांबाळलेले आसो, निर्दोशी सांबाळलेले आसो. मनशाक कितें आसा? कूड आसा. कुडीन कितें आसा? एक जीव आसा. आनी तो जीव बऱ्याक ह्या वायटाक सोलोन वचो एक आत्म आसा. हें पयलें जाणा जाया. तुका म्हाका आमकां मनीस जाल्यार एकल्या कूड आसा, कुडीन एक जीव आसा, आनी तो जीव सोलोन व्हरूंक एक आत्म आसा. आनी केन्ना तुजी कूड, तुजो जीव आनी तुजो आत्म निर्दोश सांबाळलेली आसा, तूं सोम्याच्या एकवटांत आसाय. खाली कूड मात्र सांबाळल्यार पावना, या तुजो जीव मात्र सांबाळल्यार पावना, या तुजो आत्म मात्र सांबाळल्यार पावना. कुडी निर्दोश आसूंक जाय, जिवी निर्दोश आसूंक जाय, आत्मय निर्दोश आसूंक जाय. पूण आज आमी पळयता जेजूक 3 ताळण्यो आयल्यो. एक ताळणी कुडीक संबंद जाल्ली, आनी एक ताळणी जीव नाश करची ताळणी, आनी तिसरी ताळणी आत्म नाश करची ताळणी. तूं आनी हांव आमी खंयच्या ताळण्यात सांपडोन जियेता आमकां विचारूंक जाय. संवसारांत 90% 90% लोक कुडींत जियेता, कुडी खातीर जियेता. आनी संवसारांत आनी एक 7% लोक जीव सांबाळूंक जियेता. ते आतां तुमकां समजतलें वेगळी.
आनी एक 3% म्हणी येता हाली आत्म बचाव करूंक पळयता. देखून तुका म्हाका आमकां खंयची ताळणी दोस्ता. ताळणी म्हळ्यार कितें? वेक नाडलें कोणें नाडलें? वेक नाडलें कोणें नाडलें? आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथ 10:3 ऐका. उत्पत्ती ग्रंथ 10:3 न्हू. सर्वेस्परा देवान रचयल्ल्या सर्व मनजाती सोरोप भोव हुशार. हुशार. मनजाती पैकी हुशार कोण? जीवदाळे पैकी हुशार कोण? सोरोप म्हणटा देवाचे उतर. ताणें स्त्रियेक विचारलें. ताणें आतां कोणी विचारलें? सर्पान विचारलें. केन्ना तुमकां सर्पान विचारला? तुमी सर्पाक विचारला कित्याक आयलोय रे? खंय तो आयलोय रे? तुका हांगा कितें काम रे? तुमी विचारला वय मू. सर्पान केन्ना तुमकां विचारलें. पूण हांगा सोरोप स्त्रियेक विचारता. आतां वो सोरोप तुमचो सोरोप न्ही. वो सोरोप तुमचो सोरोप न्ही. वो सोरोप उगडापणाच्या बुकांत 12 आनी व्हडलो 9 सांगता ऐका. 7 ते 9 ऐका. त्या जाल्यार तुमकां कळटलें वो सोरोप कोण म्हणून. उपरांत सर्गार एक झूज सुरू जालें. सर्गार एक झूज सुरू जालें. मिंगेल आनी ताचे दूत महासर्पा विरोध. श्रेष्ठ बडो कोण मिंगेल आनी ताचे दूत देवदूत महासर्पा विरोध झुजले. महासोरोप तो महासोरोप आनी ताचे दुती बरान झुजले. ताचे दूती भरान झुजले. पूण शेकी हे सलवले. कोण सलवाले? सोरोप आनी ताचे दूत सलवाले. आनी सर्गावेलो जागो तांणी होगडायलो. सर्गावेलो जागो तांणी होगडायलो. त्या महासर्पाक. आतां ऐका ह्या महासर्पाक म्हणजे देवसार ताका म्हणटात देवसार वा सैतान म्हणटात. ताका म्हणटात सैतान. त्या आनी सगळ्या तरी आतां एक सर्पार नाडिल्लें कोणी सांगा? सैतान आनी ह्या देवसारान ह्या महासर्पान. ताका म्हणटा सैतान ताका म्हणटा देवसार वय मू. पूण खंयच्या रुपार? सर्पा रुपार. हुशार आसल्या सर्पा रुपार. समजालें तुमकां वय मू. पूण आतां एक नाडिल्लें सर्पान. पूण आदांक नाडिल्लें कोणी? एवे न्हय. एवेच्या रुपार स्त्रियेच्या रुपार सैतानान. हें साबार जाणांक कळीत ना. साबार म्हणटा एवेन आदांक नाडिल्लें. देखून हांवें निमाणे वाचतना थोड्या काळाक तो जेजूक सोडून गेलो म्हणून. मागीर वडल बाबा रिक्सानांनी उल्लेख केलो. थोड्या काळाक तो सोडून गेल्लो वय. खुर्सार आसतना तो परतून ताची परिक्षा करता वय मू. मात न्ही पेद्र मुखांतरी तो ताची. आनी साबार आसा साबार धाकले आसात. जुदासा मुखांतरी ताणें विकृत केलो. आमी चिंता जुदासान जेजूक विकृत केलो म्हणून. मागीर तुमकां कळटलें जुदासा भितर आसलो कोण. पेद्रून ताका नेगारलें म्हणटा. पूण पेद्रू भितर आसलो कोण? त्या सोरान ताका तशें चॅलेंज केलें. ताजे भितर आसलो कोण? हें साबार जाणांक कळीत ना. देखून हांवें साहित्य सांगलां तुजें म्हजें आमचें झूज मनशां विरोध न्ही. रक्तमासा विरोध न्ही. तुजें आनी म्हजें आमचें झूज एफेसकारां बरयल्ल्या पत्रांत 6 आनी 12 ऐका. Ephesians chapter 6:12. आमचे झूज फकत मनशां विरोध. फकत मनशां विरोध न्ही. अंतराळार आसलेल्या अधिकारी आनी अधिकार आसले त्या अधिकाऱ्या विरोध आनी अधिपती विरोध. अंधकारी संवसारांतल्या राजत्व आनी प्रभुत्वा विरोध. प्रभुत्वा विरोध अंधकारी संवसारांतल्या. आतां अंधकारी संवसार म्हळ्यार कितें? आमी वाचता कोरिंथीकारां बरयल्ल्या 2 पत्रांत 4:4 ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांची मनां कुडणी केल्यान म्हणटा तूं आसा ते आत्मीक अंधकारांत. ऐका सुवातेचो उजवाड. सुवातेंत आसा उजवाड तो तुमी पळयनाय म्हणून. ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्यात. देखून आमचें झूज रक्तमासाच्या मनशा विरोध न्ही. आमचें झूज अंतराळा वयल्या अधिकाऱ्या विरोध आनी अधिपती विरोध आनी अंधकारी संवसारांतल्या राजत्वा विरोध आनी प्रभुत्वा विरोध. चलयता कोण? देव म्हळ्यार उजवाड वय. वस्तेरी तरी केल्या मात तुमकां समजाता. गुंडायन ना समजना. देव म्हळ्यार उजवाड आनी देवसार कोण? अंधकार. न्ही राती काळोख. सर वायट असो काळोख, फातका असो काळोख, अज्ञान असो काळोख, अनितीचो काळोख आनी सगळो काळोख म्हळ्यार तुमकां समजता काळोखान कितें सगळें जाता म्हणून.
देखून हांवें तुमकां सत्राय दिवची येवेक नाडिल्लें सोरपान न्ही सोरपा रुपार हुशार म्हणल्या सोरपा रुपार आनी आतां हांव कितें नाडिल्लें येवेन न्ही स्त्रिये रुपार सैतानान देखून आतां हे स्त्रियांक तो नाटता सोरपा रुपार न्ही हांवें जायते फावटी सांगलां सोरपळ्यो रुपार आतां येवेंक नाटता भांगार पळयतना भांगार जाय भांगारा रुपार सोरप म्हणटा तुमकां कळटा म्हणून ताजें रूप ताजो कल्लार कितें खंयच्या स्त्रीक भांगार नाका कोणी आसा जाल्यार सांगा हांडोर हांगा दादल्यांगे नाटता तांकां भांगार नाका तांकां कोण जाय जेजू जाय आहा कोणें सांगलें आबा ते कोण आबा ते दादल्यांक जेजू जाय म्हणचे आज स्त्रियो पडल्यात संवसाराच्या ग्रेस्काय फाटल्यान देखून हांवें जायते फावटी उल्लेख केला आमच्यो क्रिस्तांव चलयो कोणा फाटल्यान येतात ह्या ग्रेस्त मनशांच्या क्रिस्तांवांच्या फाटल्यान कित्याक वतात कितें आशेन वतात पयशे ग्रेस्काय मात्र न्ही संवसाराची दावलात भंगार शृंगार मजा भोवंक आनी ते अक्रिस्तांव ह्या चलयां फाटल्यान कित्याक येतात तांकां भांगार जाय की कोण जाय तांकां आज तुमचे दोळे उक्ते करा भावा भयणीनो उक्त्यान उलयचें पडटा नाजाल्यार जायना समजना आज हे पयशे आसले ग्रेस्का आसले दादले तांकां कितें जाय कोण जाय कितलें जाय देखून सारकें समजून घेया एकलो आसा तुका आनी म्हाका आमकां ताळण्यो हाडचो नाटता सैतान नाटता ताळणेंत तुका सांपडायता मोतींत चिंतना उपजायता फोटी मारून कात्रेंत शेरकयता नाटता सैतान नाटता ताळणेंत तुका सांपडायता मोतींत चिंतना उपजायता फोटी मारून कात्रेंत शेरकयता उडोले हे मी काढलें तें जाकोबाच्या पत्रांत 1:12 ते 16 पर्यंत ऐका जेम्स चॅप्टर 1:12-16 कश्टांचे वेळी दृढ रावता तो मनीस आनी भावा रिक्साने बरें दाखले दिले जुजे विशयांत कशें पतीपाराच्या बायलेन ताका नाडलें जाल्यार तो पडोंक ना न्ही साबार रितीचे कश्ट येतात कश्ट सोरूंक कश्ट पोटी मारूंक कश्ट कोणाकी वायट करूंक कश्ट कोणाकी आनी कितें बिबाड करूंक कश्ट कोणाकी जावं पुरो कुनी करूंक साबार तरेचे कश्ट येतात पूण वडण्या रुपार ताळण्या रुपार आशे रुपार पूण त्या वेळार दृढ रावता तो मनीस भागीस सई ताची वरवणी जातस ह्या कश्टा मुखांत कितें जाता तुका येयल्या कश्टा मुखांत तुका येयल्या पिडे शिडे मुखांत कितें जाता वरवणी जाता तुजी आनी म्हजी परिक्षा जाता देखून ताळणेंत तुजी आनी म्हजी आमची परिक्षा जाता कितें वाचलें ताची वारोवणी जातस आपलो मोग करतेल्यांक देवान बसयिल्लो जिविताचो मुकुट तो जोडटलो बसयलेल्यांक जुजेची वरवणी जाली आनी तो कितें जालो सगळ्या इस्रायल परदेसो राय जालो मात्र न्ही देवान बसयलेलें दायज जालो तुज्या ताळणेंत तूं सांपडोन जर तर त्या ताळणेंत तूं कितें जाता जैतवन जाता जाल्यार देवान बसयलेलो मुकुट तूं जोडटाय म्हणटा देवाचे उतार ताळणें सांपडोन आमी पाताक आदारलेलो तो मुकुट कुर्रो किरीट आमी होगडायता पूण त्या ताळणेंत आमी जैतवन जाल्यार कितें वाचलें जैताचो देवान बसयिल्लो जिविताचो मुकुट तो जोडटलो जिविताचो मुकुट एका दिसाचो मुकुट न्ही मिस वर्ल्डाक पळय एक दीस स्टेजीर दवरता त्या मिस युनिवर्साक दवरतात एका घडयेक तो न्ही सगळ्या जिवितांत तुवें जोडचो आसा तो मुकुट जोडटलो कोणी मनशान आपणाक ताळणी आयिल्ल्या वेळार देव म्हाका ताळणेन घालता म्हूण म्हणा न्हय त्या जाल्यार देवाक दुसचा नाका साबार लोक देवाक दुसोन देवातान पयस गेला आनी सैतानाच्या घासांत पासांत शिरकोन नाश जाला एवढा जॉब असो बरो दाखलो दिलो बाबा रिक्सान वय मग कोणाक धन रावल्लो तो जॉबाची आस्त कोण आसली बायलगी भुरगींगी आज हांगा आसल्यार तुमकां इल्ले दोळे उक्ते जायचे जॉबाची आस्त कोण जावन आसलो
न्ही ताजी बायल न्ही ताजे पूत न्ही ताजी कितें आस्त वो ग्रेस्काय या ताजो जागो या ताजें घरदार जबाचे आस्त जावन असलो सर रेस्पर जेन्ना त्या परीक्षेंत ताजी वरोवणी जाल्ल्या उपरांत तो जिखलो ताका नासल्या जाग्यार होगडायल्या जाग्यार कितले मेळ्ळे दोडत्यान सकट दोडत्यान मेळ्ळे 7,000 आसल्या कडेन 14,000 वय मू मागीर आसा न्ही दिलां ते निमाण्यांत जबाच्या निमाण्या वस्वरान दिलां ते वासा तुमी तुजी वरोवणी जाता जय तसो मुकुट तुमी जोडटल्यात आनी कोणी ताळणी आयल्या वेळार देव म्हाका ताळणी हाडटा म्हणूंक नजो कित्याक देवाक वायटाची ताळणी येना देव कोणाकच वायटाची ताळणी हाडिना येना आनी तो कोणाकच ताळणी हाडिना कोणाकच हाडिना हें हाडचें कोणें आतां मागीर तुमकां समजत जालें ताणें वगडायलां तुमी जोडूंक नजो म्हणून आतां तुमकां ताळणी हाडटले म्हळ्यार ते न्ही तांचे मारी ताणें होगडायलां कोणें पळय होगडायलां समाधान तांकां तांचे मारिपा तुमचें समाधान वगडावंक तूं देवसार पळयता कोणें तांचें कॅरेक्टर कोणें तांचें कितें म्हणटात तुमकां समजता न्ही तें वगडायलां तांचे मारिपातच बऱ्या मारिपात देवसार बऱ्यांक नाडिना भाव भयणी उडयले भावान हांवें दाखलो दिले न्ही हे ल्हान ल्हान दाखले पण तातूंत कितलो गूण अर्थ आसा तुमी पयशांनी बियर पियेल्ले आहात की म्हणून पयलें हे तुमी पयशे दिवन बिडी या सिगरेट ओडुल्ली की पयलीं विचारलें न्ही आज सारकें समजून घेवया मुखार वास पगार हर एका व्यक्तीक आपल्यो वडण्यो ताळण्यो हाडटात वडण्यो आतां वडण्यो म्हळ्यार कितें एकलो म्हातारो आप म्हणटालो हांव गाड हांगाक त्या शाराब अंगाडीक हांव त्या वायन शॉपाक वचना म्हणजे तें सायकल आसा पळय तें म्हाका व्हरून व्हरता म्हणटा कोण व्हरून व्हरता सायकल पळयल्या तक्षण ताका खंयचो उडास पयलें बरें बायकां स्कुटरां नातिल्लीं म्हळें हर एका मनशाक वडण्यो ताळण्यो हाडटात वडणी व्हरून व्हरता वडले भावन परतून उडास काडलो न्ही जावं पर आमी हांगा बसल्या बॉडी प्रेझंट मायंड एबसेंट मायंड बरी पातकां करून आसा संवसारार मायंड पुराय कालचें जाल्लें आनी जावचें आनी फाल्यां कितें करचें आसलें पुराय प्लॅनिंग करून आसा जायते सांगलां बॉडी प्रेझंट मायंड एबसेंट देखून हर एक वडणी कितें जाता पातका कारण जाता आनी पाताक ताका बुलयता एक वडणी गर्भेस जाता ती वडणी गर्भेस जावची म्हळ्यार कितें आतां तुमी पळय कोण गर्भेस जावन भुरग्यांक जल्म दिला एका दिसान आदल्या राती गर्भेस जाल्यार दुसऱ्या दिसा तुमी जल्म दिलो वय मू रेडीमेड फॅक्टरी प्रॉडक्ट वय गी गर्भेस जावचें म्हळ्यार कितें दिसान दिसान सांगलें बीट अ बीट हॅबीट इल्लेशें मातशें म्हणटात मागीर कितें जाता खूब सुबेस गोंयच्या भाशेन ती गर्भेस जाताच कित्याक कारण जाता पातकाक जल्म दिता म्हळ्यार पाताक एकच फावटी कोणाक पाता करूं जाता पाता करूंक तुज्यो वडण्यो तुज्यो आशा तुज्यो बुलोवण्यो त्यो कितें जाल्यात जून जाल्यात देखीन आमी म्हणटा गिडवागी बग्गद्दू मरवागी बग्गित्ते म्हळ्यार अर्थ तो ल्हान आसतना तुवें बुडी वापरूंक ना आतां व्हड जाल्या पण बुडी वापरल्या कितें तीच बुडी तो वण घालून येता आनी तुका पापयता पातका कारण जाता आनी त्या पाताक वाटतस एक वडणी गर्भेस आनी पाताक पुरते वाटतस मरण हाडटा खंयची सर पातकां तुजी कुडीची संबंध जाल्ली पातकां कुडीचें मरण वेगळीं हाडटा जिवाक संबंध जाल्ली पातकां जीव नाश वेगळीं करता आत्म्याक संबंध जाल्ली पातकां आत्मा वेगळी नाश करता आतां एक एक बरें करून समजोवन आमी आयकुया आयच्या शुभ वर्तमानांत लुकास वांजेल नाका मातेवास वांजेल काड कित्याक लुकाच्या वांजेलांत दुसरी ताळणी तिसरे जाग्यार आयल्या आनी तिसरी ताळणी दुसऱ्या जाग्यार आयल्या देखून मातेवाच्या वांजेलांत अवस्व 4 वळी एक दोन 11 मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 1 to 11 देवसा जेजूक ताळटा देवसा जेजूक ताळटा
ताका ताळटलो ताका नाडलेलो तुका आनी म्हाका आमकां सोडटा गे कशें नडता ऐका ताचे उपरांत देवसरान ताळचे खातीर पवित्र आत्मो जेजूक अरण्याक वन गेलो म्हणून कोणा सांगात आसा जेजू तो पवित्र आत्मो तुज्या सांगात आसा जाल्यार तूं अरण्यांत राव या अरबिस्तानांत राव या पाकिस्तानांत राव या आनी खंय युएसएंत राव या जर्मनींत राव या ऑस्ट्रेलियांत राव खंय तरी राव तुजे सवय पवित्र आत्मा आसा तर जुजे सवय पवित्र आत्मा आसलो की ना इजिप्तान तो आसलो वय मू पूण ताचे सवय कोण आसलो सरस्पर देव आसलो म्हणटा त्या दाळा पवित्र आत्मा न्ही सरस्पर ताचे सवय आसलो दैत्य कडेन तो उल्लेख केला सरस्पर जुजे सांगता आसलो सरस्पर जुजे सांगता आसलो आनी हांगा जेजू सांगता कोण आसा आनी तुजे सवय खरेंच पवित्र आत्मा आसा जाल्यार बाबा न्हू तो पवित्र आत्मा तुका खंय व्हेल्यार पळय जेजूक तो खंय व्हरता अरण्याक व्हरता अरण्यांत कितें मेळटा गे तुका सावले ते आसे संवसारांत सगळ्या तुज्या काल म्हणटा तुज्या सेक्युरिटीज दिता म्हणटा न्ही घरा जाल्यार तुका पिवंक उदक आसा काल खावंक आसा न्हेसोंक जाल्यार दुसरें वस्त्र आसा वय मू तुका अरण्यांत एकल्याकच सोडल्यार कितें आसा अरण्यांत कांयच आसा जाल्यार हें कांयच नातलें रे पवित्र आत्मा ताजे सवय आसा आनी त्या पवित्र आत्म्यान जेजूक अरण्यांत 40 दीस दवरला 40 वरांनी कितली ऐका ते 40 दीस आनी 40 राती उपास केल्या उपरांत आनी कितें करनासलो तो सुकणी मारनासलो गे शिकारी करनासलो गे या जुवान बाबतीसा बरी देंपें खावन मोव खावन आसलो गे जुवान बाबतीसा विशयान तुमी आयकलां मू तो अरण्यांत रान मोव खावन आसलो देंपें खावन तो जियेतालो आनी सामड्याचे मस्त हय पाटे बांदून आसलो पूण जेजू 40 दीस आनी 40 राती त्या अरण्यांत उपास केल्या उपरांत उपास करनासलो हांवें सांगलां न्ही गी कसलो उपास ताणें केल्लो कुडीक संबंद जालो उपास पूण आनी एक उपास ताणें पयलें केल्लो आखेर पर्यंत करत आसलो कसलो उपास तो काल सांगलां तुमकां ना राग ना होगे ना मोसरो ना जिद्द ना पारीकपण ना द्वेश ना कितें हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंतार ना कसली ओडणी ना कसली आशा ना कसले पाताक ताचे ते मन नितळ काळीज नितळ सगळें चिंताप नितळ उतर नितळ सगळें व्यक्तित्वच पापा रहीत आईब बावीन म्हणटा आमी कातावीन म्हणटा आमी निर्दोश म्हणटा निष्कळंक म्हणटा जाल्यार 40 दीस आनी 40 राती तो अरण्यांत आसलो आनी पळया न्ही गे तुजो त्या संदर्भार कोण येता तूं अस्क जावन आसतना या तुका कितें कोणाची कसल्याची गरज पडटा तो येता कोण येता ऐका तेदवा ताळटलो ताचे सरशी येवन म्हणालो जेजून टिफीन व्हरून गेल्लो तर सैतान येतो ना आलो अरण्याक येताना तुमचे बरी पिकनीक येताना पळय तुमी पुराय व्हरतात डब्बे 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 या मारवाड्यां बरी न्ही गुजराती ते ट्रेनान बसला तुमी पळयलां गी डब्बे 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 खावनूच आसतात येतो आसले ना संदर्भ पळोवन तो तुका आनी म्हाका आमकां नाटता ताळटा नाटतलो जेसू शेतान कितें म्हणटा तूं जर तूं देवाचो पूत तर हे फातर उंडे जावं म्हणून फरमाय आतां तूं देवाचो पूत म्हूण हाका कशें कळ्ळें जर तूं म्हणून त्यात अवसराच्या पयल्या अवस्वरांत अवस्वर 3 ओळ 17 कितें म्हणटा आनी तेदवा आकाशांतून एक ताळो ये परी आयकलो हो म्हजो पूत म्हजो म्हाका चड मोगासो मानवाला पळया न्ही पयलेंच देवाचो पूत म्हणून थंयसर कळीत जालां आतां तूं देवाचो पूत म्हणून तुजो बाप सांगता न्ही सर्गीचो बाप तूं देवाचो पूत वयस जाल्यार सगळो रसला म्हणटा न्ही एका सुत्रांत तुवें रसला म्हणटा न्ही जें कितें रसलां कितें आयलां तुजें तोंड आयलां म्हणटा न्ही तर हे फातर उंडे जावं म्हणून फरमाय जेजूक सादें नातलें गे उंडे आसले पातोर करूं सॉरी पातोर आसले उंडे करूं ना गे साद ना गे कांयच नातलो तो न्ही सगळें रसलां गे ताणें पूण जेजू कितें म्हणालो कुडीच्या वडण्या विरोध कशें तो जाप दिता ऐका ही वडणी कितें तूं बुके लाय न्ही गे तूं ताणें लाय न्ही गे पूण जेजून ताका जाप दिली पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा
कितें बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र न्हय बागार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हरयेक उतरान जियेता. पळया न्ही कुडीच्या खाणाक तो आशेवून आत्म्याचें खाण तो खावन आसलो भाव भयण. आत्म्याचें पोशन कितें आत्म्याचें खाण कितें आमी कुडीचें खाण धराळ खाता सकाळ तो सांज मुसर केन्ना वेळ मेळटा केन्ना अवकाश मेळटा कोण हाडून दिता आमी खाता न्ही. पूण आत्म्याचें खाण कितें जुवां सुवांजेला 6:60 जॉन 6:63 आत्म्याचें खाण कितें ऐका. जीव दिवसो प्रेरक आत्म्यान मनीस कंचाकी उपकार मनीस तुमच्याची कूड कंचाक उपकारना. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां हांव उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. तर आत्म्याचें खाण कितें उथा देता नवें जिवीत उतरांत आसा सतानी ओथा जावन आसा दैवीक सक उतार करता जिवीत उथा देता नवें जिवीत उतरांत आसा सतानी ओथा जावन आसा दैवीक सक उतार करता जिवीत उर्जी उथा देवाचे उतार बापाचे उता सर्गीचे उता ससनाचे उता देवाचे उतार बापाचे उता सर्गीचे. जेजू कितें म्हणालो पवित्र पुस्तकांत पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा खंय बरोवन आसा द्वितीय नियमांत 8:3 पयलेंच बरोवन गेला मोइशेच्या काळार. द्वितीय नियम 8:3 सारकें ऐका कितें म्हणटा अरण्यांत इस्रायल प्रजा आसतना मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना. बागार सर्वेस्प्रच्या तोंडान तावन येता जडुल्लें आसा म्हजी आस्त आसा म्हजी ग्रेस्काय आसा म्हाका खावंक जेवंक रावंक न्हेसोंक पांगोवंक सगळें आसा म्हण अहंकार जोडून जियेता जाल्यार मनीस उंड्या वरवीं ह्या खाणा वरवीं तुज्या दुडवा वरवीं जियेना. आज मनशाक ग्रेस्त मनशाक सगळें आसा पूण शांती ना समाधान ना संतोष ना मोग ना मैपास ना आत्म्याची सकत ना बोळ ना भितर पोकळ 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 बरो खावंक कितलें आसा पिवंक कितलें आसा न्हेसोंक कितलें आसा पूण भितर सगळें पोकळ पोकळ टळ्ळू पोल्लू पुस्कू. जेजू म्हणटा मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना बागार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हरयेक उतरान जियेता. देवाच्या उतरां वरवीं आव्हान तूं आमी जियेता. सौम्य तुजें उतार जिवी देता जिवेता वाट म्हजे उजवाडायता दयर देता बळ दिता सदां बाळता जिवेत म्हजें सुफळ करता. आतां ही पयली ताळणी आयिल्ली जेजूक कुडीक संबंद जाल्ली ताळणी. आज मनीस सकाळीं उठल्या घडये येता न्हीद येवन ती स्वप्नांत ती आनी उठल्या उपरांत ती मनशाक एकच सकंत हुस्को कुडीसो कितें खावचें कितें जेवचें कितें पिवचें कितें न्हेसचें कितें देखचें कितें आयकोवचें कोणाक वचून मेळचें कितें काम करचें सक्कट कुडीक संबंद जाल्ल्यान तो मनीस कर्ण जेवण आसा. मातेव सुवांजेला 6:25 मॅथ्यू चॅप्टर 6:25 जेजूच म्हणटा न्ही कितें म्हणटा ऐका. देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेखावर्त हुस्को नाका म्हणटा. लेखावर्त हुस्को आतां लेखावर्त हुस्को म्हळ्यार खाय नाकात पिये नाकात न्हेसा नाकात जेवी नाकात म्हणा नाका पूण लेखावर्त हुस्को थोड्याक कानासू कितलें केल्यार कितलें केल्यार. येस भवनान एक व्हिडिओ म्हाका धाडलो तो माथ्यार हात दोन पळयता आतांत काल येतात हे मेळ्ळें उदक घालून काल येता अशें घालता उदक मारता आनी काले ते काले बाबा एक थोडे ल्हान व्हिडिओ दाखयल्यात हेणे उंदीर त्या हातू उडोवन भोंवता तेलांत आनी तें कितें तें कालें म्हणटा ताका तुमी आंबट हें घालून खातात न्ही पानीपुरी ती पाणी पळयल्यार आनी त्या तोट्यान घालून घालतना ते मेळ्ळें उदक भरसून घालतना बाबा बाबा तो व्हिडिओ पळयल्लो भायर केल्लें खंयचें खाण खावचो ना तितली गलीस.
जाल्यार मनशाक वाटेर उबे रावन आज स्ट्रीट फूड एकदम फेमस जाला सगळ्यान स्ट्रीट फूड अशें ग्रेस्तां सयत भीक मागतात थंय बाटली धर और दे दो रस्त्यार उबे रावन सकाळ आमकां भीक मागून तांकां लज दिसना मागीर तुमकां आयको मेळटलें न्ही माने सरस्पराक वडोलो वाचल्लें आयकलें दुसऱ्या पत्रांत ताका सत मानतलो कोणूच लजेक म्हळ्यार ताका सत मानिनातलो अशें उबें रावता ताका सत मानतले उबें रावनात देखून तो कितें खायचें कितें पियेचें कितें न्हेसाचें लेखा व्हरतो हुस्को तुमकां नाका देखून हांवें सांगलें संवसारान 90% लोक तेंच इस गरज कान येवन जियेता तुमच्या भुरग्यांक शिकयतात कित्याक तुमी सांगा म्हाका एक काम सोडून आनीक सडीत सांबाळाचें काम सोदतात कित्याक सांगा दिसपरसो ग्रास सोडूंक भुरग्यांक सांबाळूंक देवान दिल्लें बरें एक काम आसलें हें बरो एक कितें फुडार आसलो तो सांडून आनीक दुसरी आशा दवरून कित्याक आमी बैला गांवाक येता आनी आज हांगा बसलें तितकें तुमी चिंत पळया तुमी जोडुल्लें खंयच्याक तुमी वापरलां त्या जोडिल्ल्या पयशांचो तुमी उपयोग करता गेला आज तुमी सुरसुरतात जायते जाणां तुमी सुरसुरतात आनी हांवें घाम पिळून जोडिल्लें पळय मातयेन घाला माती खावन गेला हें केल्लें पुराय तुमी जाणात कितें जावन गेला म्हणून हांवें 6 वर्सांत हांव सांगलां हें खाण म्हणलें टेस्ट इन द माउथ वेस्ट इन द स्टमक पेस्ट इन द टॉयलेट म्हणून आयका तुमकां इल्लें गलीज दिसता तुमी गलीज करतना तुमकां गलीज दिसना खाणा वरवीं भावा भयणीनो आज आमच्या पुर्वजांक आमकां आमच्या मालगड्यांक आतांची पिढा नातल्ली येत अमेरिकांतून आयल्या काल सांजेर म्हाका मेळ्ळी आनी म्हणाली लास्ट टायम ती म्हजी फ्रेंड आयिल्ली न्ही फादर ती तुमचो मस्त उडास करता हांगासो मस्त उडास करता म्हणाली कित्याक गे म्हळें हांगा पेज आनी चटणी मेळटाली न्ही गे तिका बरें जातालें तुमकां बरें जायना आमकांय बरें जाता म्हणटात आमच्या पुर्वजांक मालगाड्यांक भलायकी कित्याक आसली सांगा तुमी सांगा आमचे मालगाडे पुर्वज कित्याक 90 वर्सां उतरोणी वांच कितें जियेताले पूण आतां 40चेरच 50 भितरच नाका 20 भितरच गेल्ले आसात खाना वरवीं भाव भयणीन खाना वरवीं तो एक व्हिडियो हांवें पळयलो हांगा बेंगलोर जाल्ले कडेन ताजे पयलीं हांवें तो उल्लेख केला 8 वर्सांचो भुरगो मेला कुरकुरे खावन मेला आनी कित्याक मेला म्हळ्यार ते कुरकुरे मागीर तांणी प्रयोगशालांत पळयतना त्या कुरकुऱ्यांत कितलें प्लास्टीक आसा मात्र न्ही कितें तुजें सगळें तुजें रगत पाड करचें तातूंत पुराय हें आसात तातूंत कितें म्हणटा ताका हें मायक्रोस्कोपीक टेस्टान तांणी दाखयलां पूण मनीस कितले जण ऑस्ट्रेलियान देखली तिका बरें फॅशन करचें म्हणून पांयाच्या पुरो पोटरेचेर तिणें मास्क काडिल्लें तिका बरें टायट फिट करून घालें म्हणून ऑपरेशन थिएटराक व्हेल्लें मास्क काडूंक आनी मास्क काडून भायर येतना घालें मोडें जावन आयलां गेला ही पयलीं ताळणी कुडीक संबंद जाली ताळणी आमी कितले ह्या कुडी खातीर आमी जियेता कूड सांबाळच्या खातीर पूण तुजी आनी म्हजी आमची कूड कितें जाता कूड आमची जाता दोळू माते तोरोके त्या जळतात पोंडार वात कूड आमची जाता दोळू माते तरके त्या जळतात पोंडार वात मेल्ल्या उपरांत कोण पावतीत आत्म्याक म्हज्या कोण राखतीत मेल्ल्या उपरांत कोण पावतीत आत्म्याक म्हज्या तुजी आनी म्हजी आमची कूड खंयच्या फायद्याक मागीर ती धूळ जावन येता गोबो जावन येता या नास जावन वता पूण आमी सगळें जिवीत आमी कुडी खातीर करता जियेता ह्या कूड सांबाळच्या खातीर आमी वावुरता तर देखून तिमोथीच्या पत्रांत सांग पौल पयलें सांगता न्ही गे
Awas verse so आणि वर्स 7 ta 9 आहे का तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स आम्ही संसार येत 7 असताना to 9 संसार येत असताना काहीच घेऊन येऊन काहीच घेऊन येऊक ना आणि संसार सोडवेत ओ असताना संसार सोन वेता नाही काहीच वरूंक सच्चे काहीच वरूंक सक्चे ना तर काऊंक जेवंक खाऊंक जेवंक नेसोंक पांगरोंक नेसंक पांगरोंक असत जाल्यार असा जाल्यार आम्ही दादोशीस सई सई पण ग्रेस्त जावंक आशेतले ऐका ग्रेस जावंक आशेतले ताळण्यांक सांपडतात पासांक पासान शिरकातात पिशाक आ. आणि लुकसाण जातल्या वंदोवण्यांक सांपडतात कित्याक दुडवासो मोगस सर्व वायटाचे मूळ हे उतार कितले सत बाबन दुड वासो मोग केल्ली सर वायटाक सर तरेच्या नासाक सांपडतात दुडवासो मोगू वायटाचे मूळ आणि ही आशा धरलेली कोणाकी दुडवाची आशा ग्रेसकायची आशा असा तर थोडे वावरताचे वाटे तावन पयस ते म्हणजे बावारतात पयस सरतात आणि आपली काळजा आणि आपली काळजा सबार कष्टा दुखानी तांणी शिंदून घेतल्यान दुड्डे दोड्डप्पा तांकां दुड्डे देवारू तांकां आनी हांव थोडें पळयता हांव कित्याक म्हणल्यार आतां 30 वर्सां देवाचें उतर दिवन आसा देवाचें उतर कोणें पळय कित्याक म्हणटात तिरस्कार केल्ले तांकां हांव आज पळयता तांची स्थिती गती कितें म्हणल्यार हांव पळयता दुडवाच्या अहंकारान ते आसले आज कितें जाल्यात म्हणून हांव पळयता पोरयेक दाखलो भावानच दिलो न्ही गे भावा एंड्रून असा आवय फोन करून म्हणटा की तो असा तगलें लिवार गेला म्हणून पोट येता व्हडलें जाला दूड वाजताना वय पिवन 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 आज जाता लिवार खराब दूड वाजताना पोरे माझा मान मान आज पराय ते कुडस कत जाल्या हांवें आनी व्हिडिओ पळयलो वर्ल्ड फेमस रेस्लर तो WW काय म्हणटा WW एफ गे म्हाका ई गी डी म्हाका गुर्तुना आज 4 पांयांनी सोलोन येता तो इतल्याच जाणांक अशें मान उडयलो नंबर 1 वर्ल्ड फेमस जाल्लो तो ताचो व्हिडिओ हांवें पळयलो आतां ताच्या 70+ कितें जाल्यात ताका आज कुडीन बॉल ना 4 पांयांनी तो मणको येता पळय एका सोंसयलेल्या बरें चलता तो स्टेजीर कुडीक मुखार दवरना तुमच्या दोळ्या मुखार भाव भयण कूड मुखार दवर न्हू आरशा मुखार दवरून कूड सोबय नाका दिसान दीस वाडयल्ली कूड आसा न्ही तुमी आयकला न्ही खंयच्या कांतारान ती दिसान दीस वाडयल्ली कूड जिनी बर वागयल्ली कूड मोलादीक वस्त्रांनी सोबयल्ली कूड आज जाल्या निर्जीव ती कूड मोलादीक वस्त्रांनी सोबयल्ली कूड आज जाल्या निर्जीव ती कूड मनशाची कूड दळणीची माती पूण घेता ते रूप देवाचे हाते मनशाची कूड दळणीची माती पूण घेता ते रूप देवाचे हाते श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो देव सारक्यासो श्वास देवासो प्राण मनशासो जीव मनशासो देव सारक्यासो ह्या कुडीच्या आशे वरवीं वडणे वरवीं ताळण्या वरवीं आज जायतो विबाड कितलोसो लोक आफ्रिकांत तशें आमच्या एशियांत आनी जायते कडेन खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरूंक नासतना वळवळटा पूण आमच्या कार्यक्रमांनी आमच्या दाबाजांनी आमच्या संभ्रमांनी इतलें खाण आमी हें वेस्ट करता गे देवाक लेख दिवंक आसा आमच्या मुस्तायके वरी आमच्या कुडीचो इतलो भंगस्थळ आमी करता गे आठ नेट करून देवाक आमी लेख दिवंक आसा कितलो वेळ तुमी तुमच्या कुडी खातीर खर्चला आनी देवाक दिवंक तुमचे कडेन वेळ ना हर एकल्यानी ह्या वेळाचो लेख दिवंक आसा त्या दाळार रडोवन कांय फायदो ना ही कूड सांबाळूंक ह्या कुडीची कितें दाजोसकाय जोडूंक आमी कितलो वेळ करता कितलो पयस जाल्यार बेता सगळो संवसार जाल्यार भोंवता रजा मेळटा आमकां रजा मेळटा पिकनिकाक वचूंक आमकां रजा मेळटा कित्याक म्हळ्यार कुडीची दादोसकाय जोडूंक खंयच्या पार्टेक वचूंक आमकां रजा मेळटा कित्याक कुडीची दादोसकाय जोडूंक कोणा इश्टा सांगता खंयसरी वचूंक आमकां वेळ मेळटा दादोसकाय जोडूंक पण जेच्या पांया तळ्या येवंक ताच्या पांया तळ्या बसूंक आमकां वेळ मेळना खाली चिंता न्ही
चिंता नाही म्हण समजाता म्हणून चिंता ना म्हळ्यार कितें वरोन पळया हांगा आसलें म्हणजे भायर आसलें वचून दीत काटान पडोवन आमकां कितें पूण हांगा आसून आयको न्ही वडोली भावान सांगलें न्ही की हांगा आसतना आमकां वय पूण थंय भायर येताना थंय बेसमेंटांतच आमी पथकान पडटा तर निसरून पडल्यार व्हडणी पयली तळणी सगळ्या संवसारार तूं तुज्या कुडीचो गुलाम जाल्यार आनी एक व्हिडिओ तो ल्हानसो भुरग्याचो बरो सोबिता भुरगें सोबिता म्हण न्ही तो व्हिडिओ सोबिता ते ल्हान भुरगें म्हणटा ल्हान भुरगें काय 2 वर्सांचें 3 वर्सांचें भुरगें वॉट डू यू डू फस्ट आय लव माय सेल्फ म्हणटा तें हाऊ डू यू लव युअर सेल्फ आय हग माय सेल्फ म्हणटा तें कशें तें हाऊ डू यू हग युअर सेल्फ I hug myself like this. ल्हानशें भुरगें then whom do you love? I love Jesus म्हणटा पळय न्ही ल्हानशा भुरग्याच्या हातांत एकलो व्हडलो मनीस न्ही पॉडकास्टांत हे ल्हानशें भुरगें 3 वर्सां आनी अशें ती जाप दिता गे मोग तुका आसा न्ही तुज्या कुडीचो तुजो मोग तुका आसा जे देवाचो मोग तुका आसा जे पेल्याचो मोग तुका आसा न्ही तुज्या कुडीचो मोग तेका जेजून म्हणलें उतार कितें तें परतें वाच मॅथ्यू 4:4 मनीस ताका जाप दिवन म्हळें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र न्ही देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरांची येता तरी पयली ताळणी कितें नडता सैतान नडता ताळणेंत तुका सांपडायत मदींत चिंतना उपजायता फोटी मारून कात्रेंत शेरकयता नडता सैतान नडता ताळणेंत तुका सांपडायता मदींत चिंतना उपजायता फोटी मारून कात्रेंत शेरकयता कुडीच्यो गरजो तुका हाडयता कुशालकाय भोग म्हणून बोलयता कुडीच्यो गरजो तो हाडयता कुशालकाय भोग म्हणून बोलयता मतींतल्या चिंतनाक वाट दाखोवन कुडीच्या विस्व्यांक तो फुलयता मतींतल्या चिंतनाक वाट दाखोवन कुडीच्या विस्व्यांक तो फुलयता नडता सैतान नडता ताळणेंत तुका सांपडायता मतींत चिंतना उपजायता फोटी मारून कात्रेंत हे भयणी नातालीन तिची धूव डिलेक्टा आनी तिची सुनी आयल्या पटी रिना ती काल म्हाका संजेर मेळ्ळी आनी म्हणाली आदले फावटी हांगा रितीर करना फादर आमी हांगा सैऱ्यांक मेळोंक गेल्ले हांव हांगा तो न्हू सैऱ्यांक मेळोन बॉम्बे सैऱ्यांक मेळोंक गेल्ले हांव पूण हे फावटी आमी वचना हांव म्हणाली कित्याक गे म्हळें हांवें हे फावटी तांणी सैऱ्यांक वयच्या बदलाक ती हांगा पावल्यांत त्याच दिसा संजेर ताच्या कुटुंबाच्या हांगा 8 जाणांक तांणी हांगा रितीरान बसयला आनी तिणें म्हळें म्हाका काल तुमच्या उक्त्यान सांगता हांव ती रितीर जावन आमी थंय सैऱ्यांक मेळोन हांकां मेळोन आमकां वायटच आयकोंक मेळ्ळें आमकां कांय आमी जोडुली शांतीत आमी होगडायली शिवाय कित्याक ही हांगा हांव रितीर करून गेल्लीं आनी ती कोणाक भेटल्लीं कोणाक मेळिल्लीं ती संवसाराची जावन आसलीं देखून हे फावटी तांणी न्ही निश्चय केलो आमी सैऱ्यांक मेळचें न्ही आमकां मेळिल्लें बरें पण तांकांय मेळनाचें देखून तांकां आमी हांगा हाडचें म्हणून तिणें स्पॉन्सर केलां आतां ह्या 2 दिसांक न्ही उरल्या 5 दिसांक वचते रितीरेकी कित्याक भाव भयणीनो नाजाल्यार तुमी होगडायतात हांगा 5 दीस तुमी जोडुल्ली ती करपा जोडुल्लो तो मोग मागणी तो जोडुल्लो तो संबंद देवा कडेन आनी पेल्या कडेन परतून संवसाराक वता आनी तुमी होगडायतात देखून तो जेजू एक ताळणी आयली कुडीची ताळणी आयली तो कुडीचो गुलाम जावंक ना पूण सैतान सोडटा गी तुज्या कुडीक तूं धमयताय न्ही तुज्या कुडीक तूं बरें करून कंट्रोलार दवरताय तुजे भितर जीव आसा गी ना जीव आसा गी ना दुसरी ताळणी हाडून येता जीव नाश करची ताळणी कितें ती मॅथ्यू चॅप्टर 4:5 6 मुसार 7 मुसार ऐक उपरांत देवसा ताका पवित्र शहराकून गेलो थंय देवाळाच्या शिकाराचेर ताका उबो करून शिकाराचेर व्हरून येता वयर व्हरून येता आतां तूं केलाय ताणें येयला तुका बुकेचें कांय पडोवन वचोंक तानेचें कांय पडोवन वचोंक तुका न्हेसचें कांय पडोवन वचोंक ना वो सोड आतां जेजूक तो खंय व्हरता उबार एका देवाळाच्या शिकाराचेर तो आपोवन व्हरता आनी तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार कित्याक
पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, देव आपल्या दुतांक तुजे विशयान ताकीद देवा सपोत म्हणटाय न्ही, सकट साद म्हणटाय न्ही, हांव म्हणटा न्ही, याने म्हणटा न्ही, नाने म्हणटाय न्ही, मै म्हणटाय न्ही. दुसरी तळणी म्हळ्यार जिवाक संबंध जाल्ली तळणी, म्हळ्यार गर्वाची तळणी. एका मनशा ते हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता गर्व आयलो तर देवाक तो भियेना, मनशाक तो लेखिना, हांव आनी म्हजो हंकार म्हणून. ह्या संवसारांत जायते आसा डिक्टेटर्स म्हणटा आमी तांकां. हिटलर तुमकां एक सद्दाम आतांय आसात, नॉर्थ कोरिया आसूं, आतांय आसात, रशिया आसूं. अधिकार पदवी हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता, जिवाक संबंध जाल्ली ताळणी, हंकार उपजोवची ताळणी, ती कोणाक लेखिनात. आतां तुमकां दाखलो मात दिता, केदाळ हांवें दिवचो दाखलो, आतां तूं वायट समजनाकात. बरो आयिल्लो म्हाका मेळोंक तो, आतां टोपी दवरून आयिल्लो, ताकाय बरो उडास आसा, म्हाकाय बरो उडास, परतून पर उडास करना आमी उलयल्या, कोणी न्ही, म्हातारो सर बेला म्हणलो. नांव तुमकां मागीर सांगता, आतां सांगात. हांव पयले फावटी दुबय रेतीर दिवंक गेल्ल्या वेळार रेतीर जाली दुबय 5 दीस, रेतीर जाली शारजा 5 दीस, आनी उपरांत ह्या भावान, म्हातारो सर बेला म्हणल्या भावान म्हाका ताच्या घरा पळयलो मागण्याक. गेलो, मागणी केलें, ते सगळ्यांक सांगाता घेवन म्हज्या खातीर जेवण तयार केल्लें. तें जेवण रेडी करता करता बरें वो बसून उलयता, फादर भायर तुमी नवार्देक बारीक प्रसंगदार म्हणटात, तो व्हडलो नाटक किस्त. हांव तुमकां सवाल विचारता, जाप दितात की पळय तुमी कितले बुदवंत पळया म्हणून. जायत कळल्यार दिता म्हणलें हांवें, तितल्यान सांगा म्हाका. आमच्या मंगळूर समाजांत, क्रिस्तांव समाजांत, कोंकणी समाजांत तेग नावार्दीक फेर्नांडीस कोण सांगा म्हणालो. तेग फेर्नांडीस कोण म्हूण सांगा पळय. हांवें सांगलें एक लम्स ऑस्कार फेर्नांडीस, तो कितलीं वर्सां हांगा आसा वय. आनी एक लम्स जॉर्ज फेर्नांडीस, जनता दल तांणी गव्हर्मेंटाचो. वय वय सारकें सांगलें, सारकें सांगलें. तिसरो फेर्नांडीस कोण सांगा म्हण. हांव चिंतूंक पडलो. म्हजो मामा साकयसो गो, तो हिंदुस्तान लिवर कंपनींत व्हडल्या पोस्टर आहलो, हेनरी फेर्नांडीस म्हळ्यार ताका कोणी वळखना, तर खंय आहा तो, कोण म्हाका तो वळखना ताची म्हणालो. हां ते रेमो फेर्नांडीस म्हळ्यार हांवें, रेमो फेर्नांडीस तो हांगा गोंयचो म्युझिशियन सिंगर, ताका खाली गोंयचो लोक मात वळखता. आमच्या मंगळुरांतले कोण फेमस म्हणटा म्हाका म्हणजे तकलेकूच वचना. 2 फेर्नांडीसांचें नांव सांगलें, तिसरो कोण म्हणून हांव मांडो करपी तो म्हणा, तिसरो कोण तुमकां कळीत ना, हांव सांगता म्हणाल. कोण कास्यासो फ्रांसीस फेर्नांडीस हांवूच तो म्हणालो. तो जोकर. कास्यासो फ्रांसीस फेर्नांडीस हांवूच तो म्हणालो. आसले हांव बरें काय. तेजे पोरी आयिल्लो, आदल्या हप्त्यांत आयिल्लो, आनी तो येतानाच हांगा वेनूर तो एक भाव, ताजी भयण, ताजी बायल आनी दोगां भुरगीं आसलीं. वो तांच्या मदें बसून काजार जालांगी वय म्हण हाली ती साद्यापणां वय म्हणाली. भुरगीं तुमचीच सगळीं विचारता, तांकां तकली पळता गेली. काजारा पयलें जाल्लें गी तुमीच आसता जाल्यार म्हळ्यार तो व्हडलो नाटक हांसून काडलें. हांवें तुमकां कित्याक दाखलो दिवंक म्हळ्यार समजलें. कोण ते तेग नावार्देक जीव नासकाचे ताळ्ळे म्हळ्यार हांव म्हजें म्हाका, हांवें नावार्देक जायचें, हांवें पॉप्युलर जायचें, हांवें फेमस जायचें, हांवें लिडर जायचें, हांवें व्हडलो जायचें, हांवें वडील जायचें. समजता तुमकां. तांकां खावंक जेवंक आनी तांकां वेळ ना. बिजनेसमॅन आहात, व्हडले व्हडले ग्रेस्त आसात, तांकां आनीक वयर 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 हेजी. आनी एक दाखलो तुमकां दिता. आतां तो भाव अंतरला, ताजे अशें वायट उलोवचें न्ही. ताणें जायतें बरेंपण केलां आमच्या समाजाक. ते कोंकण रेल्वे आयिल्ले ताज्या वरवीं. आनी तो भाव कोण म्हण तुमी जाणात, जॉर्ज फेर्नांडीस. आनी ताजें जिवीत तितलें म्हळ्यार सगळ्यांक एक केलें म्हणटात, देखी बरी तें जिवीत. पूण ताजे कुडीचें ताका कांयच पडोवंक ना. ताजे कुडीचें ताजे नेसान तुमी पळयल्ले पायजामा कुर्ता, तें घालें, खादी पायजामा खादी कुर्ता वय मो. ताजे केस तुमी पळयल्ले. वत्त फ्रांसीस म्हणटालो ताजे कडेन केस उगोवंक सिद्धांतोनी नातली फादर म्हणटा तूं. ताका केस उगोवचें पडोवना. ताका केस उगोवंक की कांय ताका ताजें कांय केसाचें तकलेचें कांय पडोवन वचोंक ना. चप्पलां घालून येतालो तो, चप्पलां घालून येतालो. पूण आमच्या समाजांत, क्रिस्तांव समाजांत एका उंच स्थानार पावला जाल्यार कोण सांगा.
कित्याक तो पावला पहिले क्रांतिकारी जावन युनियन लिडर जावन आनी खाली धाकल्याक सांगचें तुमकां धाकल्याक सांगचें तांकां कुडीचें कांय पडोन सांग जेवंक नाका खावंक नाका फॅशनी नाका केस उगोवंक नाका हांव कसो दिसता तें कोणी कितें म्हणून दी हें न्ही चप्पली नाका खाली पांयानी चलतात पूण 6 दिसां बेकू हांवें जोडी जाय हांवें वयर चडा जाय ही जावन दुसरी ताळणी कॉम्पिटिशन म्हणटा आमी सकट फिल्डांत आसा स्टडी फिल्डांत आसा दुसऱ्यांक सकलाक घाल हांवें वयर येचें म्हाका रँक मेळाचे आनी ताणें रेड्या बरें रँक येचें बिजनस हांवें वयर येचें ताणें पडायचें सभायेंत हांवें मिस वर्ल्ड जायचें मिस युनिवर्स जायचें ताणें पळय मिस्ड जायचें मिस्ड हर एका क्षेत्रांत आसा दीस आनी रात तांकां मागणें नाका रजार नाका खावूं नाका जेवंक नाका थोड्यांक न्हावंकी नाका जायते दीस तकली धाडोवन शिकतात तकली धाडून काम करतात तकली धाडोवन म्हणल्यार बरी ते कितें म्हणी आय मस्ट एचीव आतां तुमी हे फिल्म एक्टर्स पळयल्यात की तुमी दीस आनी रात जिम्मांत कितलो वेळ करशितात जाणात की तुमी कित्या खातीर ती बॉडी बिल्ड वय पूण बॉडी बिल्ड कित्या खातीर त्या फिल्मांत हिरो जावचे खातीर त्या फिल्मांत तांणी तशें वय हिरो जावन हिरोईन जावन नांव जोडचे खातीर खेळांत ती तशें दीस आनी रात मागण्याक ते 8 वरांर उठचे नात प्रॅक्टिसाक ते राती 3 वरां उठून धांवतात मैदानार तुमी जाणा ते तुमकां कळीत ना तांची डायट कितें हें काल्यार नांव जोडचे खातीर तांची सबाय उरोवच्या खातीर या तांचे फिगर मेंटेन करचे खातीर तांची डायट कितें तांचे व्यायाम कितें ही जावन आसा दुसरी ताळणी संवसारांत आसतना नांव जोडी जाय हंकाराची ताळणी म्हणजे हांवें परतेन वाचती वळ शिकारार उबो केलो तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा देव आपल्या दुतांक तुजे विशयान ताकीद दितलो आनी तुजो पांय फातराक आदळनाशी आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले जेजून कितें म्हळें जेजून ताका जाप दिली हेय बरोवन आसा सर्वेस्परा तुज्या देवाची परीक्षा करिनाका जेजू कितलो खालतो जाला पळया वय की न्ही फिलिपिकारांक बरयल्या पत्रां 2 आनी वर्ड 6 आनी 7 कितें म्हणटा जेजू देवाचो पूत जावन देव जावन रसना जावन सर रसनाक रसल्यान ताणें जावन कितें म्हणटा सैमान तो देव जाल्यार रे तरी त्या समासमपणाक तो लपदोन रावंक ना बगार मनशा सारको जावन गुलामाचें रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खालतो केला हांगा देव ताका कितें करूंक पळयता ताजे ते हंकार हाडूंक पळयता जेतना तुजें तें हांव मुजें म्हाका म्हणलें चिंताप सडटा हांवें हांगा वस्तेर त्या वेळार सांगलां वॉट इज द सेंटर ऑफ सीन आई सीन म्हळ्यार पाताक इंग्लिशांत सीन म्हळ्यार पाताक वॉट इज द सेंटर ऑफ सीन आई वॉट इज द सेंटर ऑफ प्रायड म्हळ्यार कितें हंकार केदाळा हंकार तुजो दिसून येता हांव आई तूं फटी मारता इंग्लिशान लाई म्हणटात वॉट इज द सेंटर ऑफ लाई आई केदाळा तुजी आई येता तूं अहंकारान भरतना ग्रेस्कायन तूं कुसताना फटी मारताय मात न्ही लुटताय मात न्ही अनित आदारताय मात न्ही आई तुजे ते आई सडतना फटी सडतात तुजे ते आई सडतना अहंकार सडता तुजे ते आई सडतना पाताक सडता मात न्ही तुजे आई सडतना तुज्यो चड वायट सवयो कळ्यो ड्रिंक वॉट इज द सेंटर ऑफ ड्रिंक आई तुज्या पयशांनी म्हज्या पयशांनी हांव पियेता तूं कोण गो तोंडाम गो आनी पियेल्ल्या उपरांत मात न्ही तूं कितें जाता दुखरा बरी तूं लोळटाय आनी करता कोणाची कांय परवा करनाय दुकराक इंग्लिशान कितें म्हणटात सेंटर ऑफ पिग दुकराची जिनी तुजी येता त्या वेचीक पुता बरी आनी दुकर जाल्ल्या वेळार कोणीय तुजे लग्या येयल्यार पियोन दुकरा बरी लोळटल्या सरशें तुमी वसा आनी तो घालून कितें जाता राक्वस जाता अनिडा जाता अनिडा म्हळ्यार जापनीज भाशेन सैतान वॉट इज द सेंटर ऑफ अनिडा आई तुजे ते आई सडटाना तूं जाताय आनी तो कोण लुसिफर म्हणलो आंज सैतान केदा कसो जाल्लो वासा तुमकां समजतलें हांव सडटलो आयसाया चॅप्टर 14 एंड वर्स 13-14 ऐका आयसाया 14 वर्स 13-14 तूं तुज्या काळजान म्हणटा आतां ऐका पळय तो सैतान कित्याक जालो
आंज आसलो तो देवाच्या सारक्याचो जावन आसलो सर्गार तो आसलो कसो सैतान जालो कित्याक सैतान जालो आतां एका हांव तुझ्या काळजान म्हणटलो हांव आकाशार हांव तिके म्हाका पळया 5 बोटां कशी मोडटा पळय हांव तेदाल तुमकां समजतलें हांव आकाशार सोडटलो देवाच्या नखेत्रां प्रास वयर हांव म्हजें सिंहासन दवरतलो उत्तरेची शिमेर आसा त्या जमतीच्या पर्वतार हांव म्हजी बसका घेतलो हांव कुपा प्रास सोडटलो उन्नत सारको हांव जातलो कितें पळयता तांकां म्हाका पळय नाकात हें कितें हाजो अर्थ कितें हंकार आनी हाजो अर्थ कितें हात उबारचे म्हळ्यार कितें स्तुती करची म्हळ्यार कितें हालेलुया करचें म्हळ्यार कितें देवाक हरसूंचें म्हळ्यार कितें आनी अशें रावचें म्हळ्यार कितें थोडे आसा तांकां तुमकां आनीक कळीत ना येतना तुमचें तें हांवें पळयलें काल मुखार आसलें थोडी आज फाटीं गेल्यांत अर्थ कितें तुमकां दुखता जावं पुरो पण तुमच्या समजून काडचें हांवें काल मुखार बसलें आज वचून फाटीं बसल्यात अर्थ कितें वॉलंटियरान सांगल्या उपरांत वचून मुकली तुमी चेअरां बरो म्हणल्या उपरांत हांव वचना हांव म्हज्या जाग्यार बसता अर्थ कितें ल्हान ल्हान संगतींनी आमचो अहंकार आमी दाखयता ल्हान संगतींनी आमी पातकाक किडें दिता सैतानाक किडें दिता एका ल्हान भुरग्यान सैत येवन सांगलें रे बाबा बाये अंकल आंटी ये म्हळ्यार त्या भुरग्या मुखार तूं काल जाता जाल्यार तूं देवा मुखार काल जाल्ल्या बरी आनी आशिर्वाद तुका राखोन आसा बेसांव तुका राखोन आसा म्हाका कोणी एका ल्हान भुरग्यांनी म्हाका दिमी घाल म्हाका बेसांव दी फादर म्हळ्यार हांव दिमी घाल ताका बेसांव दिवंक हांव तयार आसा ओमते पडून म्हाका बेसांव दिया फादर म्हळ्यार हांव ओमते पडून बेसांव दिवंक तयार आसा कित्याक तें बेसांव ताका दिता व्हडलें बेसांव हांव जोडटा पण सैतान आमकां म्हाका प्रायज जाल्या हांव तिगे ग्रेस्त मनीस हांव तिगे टिपटॉप हांव तिगे गेस्ट हांव तिगे कितें म्हणटात मंथनाचें कुटुंबास हें सक्कड तुजें तें आई हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता आपसडयता देखून जेजू कितें म्हणाल सैतानाक कितें जाप दिली हे बरोवन आसा सर्वेस्परा तुज्या देवाची परीक्षा करिनाका ही परीक्षा बांबनी ही परीक्षा तुमकां थोड्यांक दुखता जावं पुरो ही परीक्षा तुज्या कालत्यापणाची परीक्षा तुज्या देवासपणाची परीक्षा तुज्या भक्तीपणाची परीक्षा देखून दुसरी ताळणी नाडटा सैतान नाडटा ताळणेंत तुका संपडायता मतींत चिंतना उपजायता फटी मारून कात्रेंत शेरकयता हंकार तुजो सोडयता कळतेपण तुजें विसरायता हंकार तुजो सोडयता कळतेपण तुजें विसरायता चिंताप तुजें जन्वयन भरून कुशेक ताच्या बागयता चिंताप तुजें जन्वयन भरून कुशेक ताच्या बागयता नाडटा सैतान नाडटा ताळणेंत तुका संपडायता मतींत चिंतना उपजायता फटी मारून कात्रेंत शेरकयता दुसऱ्या ताळणेक कितें इडें दिवंक ना हांव म्हजी खुशी करूंक येवना म्हज्या बापाची खुशी करूंक आयला म्हणून देखून म्हजी परीक्षा तूं करिनाका सोडटा गी ओके ओ कुडीन ती चलोवंक ना हाजो जीव ताणें कालतो केलो हाजो आत्मो पळय म्हाका सरेंडर जाता की ना पळयता म्हणून सैतान ताका कितें करता आतां तिसरी ताळणी एका मुखार उपरांत देवसा जेजूक एक भोव उबार पर्वतार वन गेलो आनी संवसाराची सर्व राज्यां तांच्या वैभवा समेत वैभव संवसाराची राज्यां राष्ट्रां वैभव ग्रेस्काय दाखयता म्हज्या पांयांक पड तितलेंच म्हाका नमस्कार कर हांव हें सगळें तुका कितें दिता संवसार दिता वैभव दिता तुका संवसाराची आस्पदीक दिता संवसारांत कितें पुराय पळय तुका जाय तें सगळें हांव तुका दिता पूण तुवें कितें करचें म्हाका नमस्कार करचें म्हाका नमस्कार वो संवसार म्हज्या तब्यांत आसा वय कोणाच्या तब्यांत आसा ताचे पयलें तिके मागीर वाचून काड 1 John chapter 5 verse 19 ह्या संवसाराचो अधिपती वो संवसार कोणाच्या तब्यांत आसा ऐका सगळो संवसार सैतानाचे पदवेकाल आसा देखून तो जेजूक म्हणटा कितें म्हणालो म्हाका नमस्कार कर हांव हें सगळें हांव तुका दिता ही ग्रेस्काय वडवीकाय वो धाबाजो वो संभ्रम वो आचरण वो वैभव हें सगळें हांव तुका दिता कित्याक
कित्याक तुका दिता ना कितें ना लुकाच्या वांजेलांत वास अवस्वर 4 आनी वळ 7 तू म्हाका नमस्कार नमस्कार करशी जाल्यार ह्या सर्वांचो अधिकार आनी तांचो वैभव हांव तुका दिता कित्याक हो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला नमस्कार केलो गी जेजून संवसारांतलो अधिकार वैभव पदवी जोडूंक नमस्कार केलोय नमस्कार केल्लो जाल्यार आत्मा उगडायतो देखून लुकाच्या वांजेलांत वचोन 9:25 सांगता सगळो संवसार जिखून तुवें तुजो आत्मा उगडायल्यार कितें फायदो म्हणटा देवाचें उतर ऐका लूक चॅप्टर 9:25 मनशान आपलो जीव होगडावन वा आपणाचो नाश करून सगळो संवसार जोडलोसो म्हणया हातूंत तर ताका कितें फायदो देखून संवसाराक आशेता लोक देखून म्हज्या एका कंतारान तुमी आयकात मातयेंत आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलो मातयेंत आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलो खाली सतांनी आयिल्लो तूं खालीस पाटी वेतलो खाली सतांनी आयिल्लो तूं खालीस पाटी संवसारी आशेक घडना देखून अखेर पर्यंती उरता संवसारी आशेक घडना देखून अखेर पर्यंती उरता आत्मोज तर नासावन वोसात ससनाच्या उज्यान तो लासता आत्मोज तर नासावन वोसात ससनाच्या उज्यान तो लासता मातयेंत आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलो मातयेंत आयिल्ल्या मनशा मातयेक पाटी वेतलो खाली सतांनी आयिल्लो तूं खालीस पाटी वेतलो खाली सतांनी आयिल्लो तूं उडोली भावान त्या लॉस एंजल्स विशयांत त्या टावन हॉलिवूड टावना विशयान ती हांगा प्रस्ताव काडलो सिन सिटी म्हणून आनी कित्याक तो उजो पेटोवन सगळे नासोवन गेले तुमी जाणात कित्याक देर इज नो प्लेस फॉर गॉड हियर म्हणून एकल्यान पब्लिकली देवाक देवाची निंदा केली मात न्ही तशें जायते आसात संवसारांत आज नांव सोडूंक पदवी सोडूंक राजकीयांत मुखार येवंक ह्या हेरांक चलवंक ह्या बिजनेसांत आसल्यांक फाटींग घालून आपणाक मुखार वचूंक जायतो लोक सैतानाची कितें सकत आपणायता हें ब्लॅक मॅजीक कितें जावन आसा माटमाता कितें जावन आसा हें ज्योतिशी कितें जावन आसा हें वारा भविश्य कितें जावन आसा जबाबदारी कळीत ना हें पळय संवसारा संबंद जाल्लें नक्षत्र नक्षत्र हे नक्षत्र ते नक्षत्र म्हणून कोण तें पळय तुज्या मतीन घालता हे तुज्या हातार टाटू कोण घालयता तुज्या बोटांक नाना तरांचे कितें ते फातर कोण बसयता मात न्ही विज्ञेताले हाज्या पयलीं तुमकां सांगलां वैज्ञानीक पळया तुमचे टीव्ही बंद जातले मोबायलां बंद जातले सगळ्या वाऱ्यार तुमकां दिसचे बरी वेगळी टॅक्नॉलॉजी येतले वाऱ्यार दिसचे बरी कित्याक तुमच्या कुडींत तें चिप बसयतले तुमच्या हातांत ना तुमच्या कपालार ते सैतानाची चिप बसयताले आनी सगळी सिस्टम तुजेत आनी तुजी चिंतनांनी आसतली तुज्या उतरांनी आसतली तुज्या खंयच्या एका करण्यांनी आसतली आनी तुजे मुखार सगळो पडदो उक्तो जातलो वैज्ञानीक पळया जेजू खाली उबार हाजेर आपोवन व्हरून गेलो वय मू आजच्या काळार संवसारांत आसल्या हर एकल्याक कितल्या उबारार वेलां ताणें सांग म्हाका खंय वेलां जेजूक ताणें देवाळाच्या शिकाराचेर व्हेलो मागीर वयर खंय आत्तां कितें वाचलें तुवें ती तिसरी ताळणी वयल्या पर्वतार आपोवन हिमालयाक आपोवन व्हेलें आमचे त्या पण आतां सैतानान सगळ्या मनशाक खंय आपोवन इंटरनेट सॅटलायट थंय तुवें बसयल्या कडेन सगळें दाखयता अमेरिका दाखयता न्यूयॉर्क दाखयता व्हायट हावस दाखयता फायट हावजीस दाखयता लायट हावजीस दाखयता पुराय दाखयता काल ती म्हणाली फादर अमेरिका येवंक खुशी आसा गे म्हाका खंय वचूंक खुशी नाका कित्याक हांगा रावन तसो अमेरिका पळोवंक जाता तुमी जाणा ते आतां तुका खंयच्या जाग्यार कितें आसा म्हणून तुका हांगाच रावन पळोवंक जाता की ना मागीर अमेरिका कित्याक वचपाची डॉलर्स करसून आनी कितें पयशे करसून म्हाका पळोवंक नाका म्हणचे हांवें आतां तुमी पळोवंक वचनाकात एक नांव घाल्यार पुरो तुज्या हातूंत सैतानान तो दक्षण उक्त्या दाखयता एक नांव घाल तूं आतां म्हज्यात भावा सोपूत पोर काजार जालें ती हनीमुनाक खंयच्या एका द्विपाक गेली आयलंडाक नांव घालें सेशेल म्हणून ते मागीर म्हाका तूं मोबायलांत दिलें आमी सेशलांत आसा म्हणून तूं वाचतना सैकल आसा म्हणल्यार दिसलें म्हाका
ही खंय सायकल काडून गेले आहात म्हणून सेशल खंय आतां सेशल म्हळ्यार खंय आसा मागीर हांवें घालें गुगलान घालें सेशल खंय आसा म्हणून मग अशें वचून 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 अमेरिका थंय वचून खंय दर्या भितर एक ल्हानशें आयलँड दाखयलें आनी सेशल बांबू भितर सेशला भशेन कितें इम्पॉर्टंट म्हणटा ना कासव दाखयले व्हडले व्हडले आनी कासव हांगाय आहात थंय वचाचें पळोवंक मागीर रान दाखयलें रान हांगाय आसा थंय वचाचें की रोड दाखयले आनी काल थोडे मोठे ब्रिज दाखयले आनी हें दाखयलें हांव कितें सांगता म्हळ्यार भाव भयणीनो आज लोकांक कितलो वेळ संवसार पळोवंक संवसार भोवंक संवसाराच्यो वडण्यो आशा उपजाशें करता आज कितल्या जाणांक फ्री आतां हांगाच रेत्री घेवची पोरिकली म्हाका आनी 6 म्हयने येना फादर खंय न्यूझिलंडाक खंयच्या लँडाक हांगा साक्ष दिवन गेला न्ही आतां तो भाऊ आनी 6 म्हयने येना म्हणून खंय घालपाक कोण्यान सैतान आतां आमकां आमी सुम्याच्या पांया तळ आसोंक नजो तेच्या हजारपणान जियोंक नजो म्हणून आज जायत्यो वाटो तुका आनी म्हाका आमकां उक्त्यो करता तुमकां वेगळी उक्त्यो जातल्यो तुमी पडटल्यात वैज्ञानीक पडले तेदा तुमकां उडासक येतले हांव कित्याक येवन पडलो हांगा म्हणून हांगा न्ही कोणी आपयलें म्हणून कोणें म्हाका फ्री विजा दिली म्हणून कोणें म्हाका फ्री टिकेट दिली म्हणून ह्या कोणें म्हाका एक आपोवन व्हरता म्हणून मागीर तुमी सुरसुरतल्यात भाव भयणीनो कित्याक आत्मो नाश करचे चालनी खंयच्या रितीन तो राखून आसा ताका जाय तुजो म्हजो आमचो आत्मो न्ही तो आत्मो नाश करच्या खातीर तो तुका गुडीचो गुलाम करता तो आत्मो नाश करच्या खातीर तुका हंकार हाडयता पूण तुजो आत्मो तुवें बचाव केल्यार कुडीक तुवें लेखी नासतना आनी तुजो जीव आपणेच तूं सांबाळूंक शकताय कित्याक जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्याक उपकाराना जेजून कितें म्हळें म्हाका नमस्कार कर म्हणटाना जेजू कितें म्हणटा तेदवा जेजून म्हळें सल हांगा सो सैताना पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर एकल्याची मात्र ताचे भायर कोणाचीच नाका कोलोसाकारांत पयल्या पत्रांत वचून 2:18 कितें म्हणटा का कोलोसियन्स चॅप्टर 2:18 कितें बरयलां तिके 17 करा कोणाक हांगा सांता भक्तांची भक्त आसा मरयेची भक्त आसा या पुणशतांची सवय आसा तिके सारकें आयका कोणी मनीस आपणाक तृप्ती हाडटल्या भक्तीपणाक तुका तृप्ती हाडटल्या भक्तीपणाक म्हणजे देवदूताच्या आराधनाक बुलोवन तुमकां लाभचें इनाम होगडायशें करिना जावं जेजू तें तुमकां मेळचें लाभचें इनाम होगडायन अशें करूं परत्यान वाच तितके चीत दिवन कान उक्ते करना कोणी तो मनीस आपणाक तृप्ती हाडटल्या भक्तीपणाक तुका तृप्ती हाडटा म्हणून तेर्स तुमकां तृप्ती हाडटा म्हणून नव्यान तुमकां तृप्ती हाडटा म्हणून हें मागण्यान तुमकां तृप्ती हाडटा म्हणून तें पुणशेत तुमकां तृप्ती हाडटा म्हणून वसांत तुमकां तृप्ती हाडटा म्हणून म्हणजे देवदूताच्या आराधनाक म्हणजे देवदूताच्या आराधनाक बुलोवन तुमकां लाभचें इनाम होगडायशें करिना तुमकां लाभचें इनाम होगडायनशें करिना जावं समजले सारकें ते कोणाचें आराधन करचे आतां जेजून सांगलें कोणाचें आराधन करचे आराधन कर सतान तूं कर आत्म्यान तूं कर भक्तीन तूं कर आराधन कर सतान तूं कर भक्तीन तूं कर वेळ आयला आराधनाचो आसलेल्याक पातयेवंस वेळ आयला आराधनाचो आसलेल्याक देखून जेजून कितें म्हळें एकडे एका सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर तुज्या देवाक तूं आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर देखो नमस्कार कोणाक नमस्कार महिमा सर्पोद्वे धारा नमस्कार महिमा सर्पोद्वे आनी पळया येदोळपान कितलीं वर्सां तुमच्या जिवितांत तुमी जोडिनातलें तें सांत समाधान तुमी जोडटल्यात आशिर्वाद तुमी जोडटल्यात कृपा तुमी जोडटल्यात सकत तुमी जोडटल्यात भलायकी तुमी जोडटल्यात जानवाय तुमी जोडटल्यात येदोळ पर्यंत हें संवसारी आचारान करून तुमी होगडायलें कितलें म्हणल्यार तुमकां समजतलें थोड्याच दिसांनी थोड्याच म्हयन्यांनी तुमी कितले
कितले जोडतात पळया ह्या रितीन जेजू आयल्लो तो तिनी ताळण्यो ताणें कशें त्या तिनी ताळण्याचें जैत वेलें त्याच भशेन हांव आनी तूं आमी ह्या ताळण्याचें जैत व्हरतां तर आनी व्हरतां तर कितें जालें तक्षण 11वी वळ कितें म्हणटा तितल्यार देवसार ताका सोडून गेलो आनी तो वेतस देवदूत येवन ताची सेवा करूंक लागले. देवदूत येताले आनी तुजी सेवा करतले. तुवें देवदूतांची सेवा करची न्ही. देवदूत येवन तुजी सेवा करतले. खऱ्यांनी जा देवाक तूं मानवालो जाताना खऱ्यांनी जा देवाक तूं मानवालो जाताना देवदूत तुजी सेवा करूंक येताले. हे देवदूत कोण एब्राहिम बरयल्ल्या पत्रांत 1:14 हे बोडवे म्हळ्यार कोण हे आंजी म्हळ्यार कोण हे देवदूत म्हळ्यार कोण ऐका तर सगळे दूत देवाचे सेवक न्ही बाचावी जोडटेल्यांची सेवा करूंक म्हूण तांकां धाडिल्ले न्ही. कित्याक करूंक धाडला बाचावी जोडटेल्यांची सेवा करूंक तांकां धाडला. दुसऱ्या वचपांत ऐका ह्या कशें जेजून बापाक खाल जावन बापाक विश्वासी रावलो त्याच भशेन तूं आनी हांव आमी जेजूक विश्वासी रावता तर कितें तुका आमकां बसयलां. रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 8 to 13 पवित्र पुस्तक म्हणटा देवाचें उतर तुजे लागीं आसा. ह्या पळयांनी ऐका देवाचें उतर न्ही कितें दुसरें कितलें आयकूंक जाता. वडील सांगलें बाबा विजयान सकाळीं आमकां उल्लेख दिला. सकाळीं तीन शिकोवण्यो शुक्राच्यो शनिवाराच्यो आनी स शिकोवण्यो वस्ते रेतीन दिसाक आनी ते 4-5 दीस खंय सरी मेळचें ना तुमकां. वर्सांची एक फावटी तुमी येवन इतल्यो शिकोवणी आयकून वचा पळया कितलें तुमकां राखोन आसा. देवाचें उतार तुजे लागीं आसा तुज्या वंटार आसा आनी तुज्या काळजांत आसा. लागीं आसा तुज्या दोळ्या मुखार वाचताना तुज्या वंटार आसा तुज्या तोंडांत आसा. तें वाचल्लें पळयल्लें तूं सत मानता तुज्या काळजांत आसा. आनी तें कितें जाता आनी हें आमी परगट करता तें उतर जेजूस सोमी त्या जाळा हें उतार वाचल्या मात तुमकां समजता जेजूस सोमी कोण म्हजो सोमी जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी कोणें सांगलां न्ही म्हज्या बापायन सांगलां म्हणून न्ही ह्या कोणच्या सेवकान सांगलां म्हणून फातें नाकात. जेजूस सोमी म्हणून तुका खात्री जाल्या बडोली सांगलें न्ही एनकावंटर विथ जेजूस म्हळ्यार तुका ती खात्री जाल्या कन्विक्शन. हांवें केदार म्हणजे तुमी साक्ष दिताले कन्विक्शन जाल्या मात तुमकां ती खात्री जाल्या मात तुमी साक्ष दिया. जेजू विशयान तुमी उलयता जाल्यार तुमकां खात्री जाल्यार मात तुमी येवन उलया विथ कन्विक्शन म्हणटा आमी. न्ही काले बरो ना आनी म्हाका एक लेक्चर दिवंक आसा म्हण न्ही कन्विक्शन खच्चीत जाल्या तर जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्या आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सतमानशी जाल्यार सतमान भावार्थान सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. सडवण तुका सुटका तुका तारण तुका पथकांत हांव सडवण सर वायटांत हांव सडवण ह्या ताळण्यांत हांव सडवण कशी सडवण आयली जेजूक पळया न्ही गी कित्याक बापासून तो एकवटलो बापाची खुशी करूंक तो आयिल्लो. बापाक ताणें खालती मान घाली देखून तिनी ताळण्याचेर ताणें जैत वेलें. हें तारान ताळण्यांत हांवन वडण्यांत हांवन आशेंत हांवन सर वायटांत हांवन पथकांत हांवन थारान तुका मेळटलें. आनी कित्याक काळजाच्या भावार्थाद्वारी तुका देवाची नितीवंतपण भावार्थ तोंडांत उचल्ल्या पावना काळजांतल्या भावार्था वरवीं तुका देवाची नितीवंत तोंडाची उसारणेद्वारे मात न्ही तो भावार्थ उसारूंक जाय. कशें आमी म्हणटा मागीर हें जाल्लें चिकोन जालें सत म्हणटा देवाक सर पद्दत बापाक म्हणून तोंडांत उसारता ना. आज आमी उसारता मात काळजांत हांवन येजें तें सतान जाना जाल्यार काळजांत हांवन तूं सत मानताय. तोंडाचे उसारणेद्वारी तारण तुका लाभता. तारण तुका परतून तारण पळया तारण म्हळ्यार कितें सुटका सडवण तारण तुका लाभतलें. पवित्र पुस्तक असं म्हणटा कितें म्हणटा ताका सत मानतलो कोणच लजेक पडसो ताळण्या सांपडताना तूं लजेक पडताय. जेजूक सत मानतना तूं लजेक पडा न्हय सारकें मतीक वरा. कुडीच्या ताळण्यांत पडोवन आमी लजेक पडटा जिवाची ताळणी आयल्यार आमी लजेक पडटा आत्मा ओगडायल्यार आमी लजेक पडटा. जेजू तिनी ताळण्यांच्या ताणें जैत वेलें खंयच्याच लजेक या अवमर्यादेक नालिसायक तो वळख जावं ना. कोण ताका सत म्हणटा तो लजेक पडचो ना. ताका सत म्हणचें म्हळ्यार ताजी वाडतन चलचें ताजी खुशी पाळचें ताज्या उतरा प्रमाणे जिवचें खर एका ताळण्याचें जैत वरचें तूं लजेक पडचो नाय. तशें जाल्यार जो देव आनी हेर लोक म्हणलो कसलोच भेद ना. कित्याक सोमेस्ताचो सर्वेस्पोर तोच आनी आपणाक उलो मारतेल्या सक्तांक तो यथेश्ट मापान दितलो. यथेश्ट मापान जेजू मारिपात संवसाराक यथेश्ट मापान मेळ्ळां ना जिवीत
हांव येला जिबीत दिवंक जॉन 10 वर्स 10 कितें म्हणालो इल्लें इल्लें दिवंक हांव येला संवसाराक इल्लें इल्लें दिवंक कितें दिवंक ऐका सोर येता फकत सोरूंक जिवेशी मारूंक आनी विबाड करूंक हांव आयला आयला तांकां जिवीत मेळो म्हूण बरोवन बरोवन तुज्या बापान मेळोन म्हण न्ही इल्लें इल्लें ते म्हणटात न्ही खंयचे पोदान इल्लो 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 दी म्हाका म्हणून तो नाका तुका म्हाका आमकां फुल्लू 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 म्हळ्यार पुल्लू न्ही थोड्यांक इल्लो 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 हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन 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 तें तुमकां दिवंक आनी निमाणी 13वी वळ पवित्र पुस्तक कसं सांगता त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो हरयेकलो तारण जोडटलो आनी ताका उलो मारता तारण जोडटलो मात न्हायच्या पयल्या वचपांत 20 आनी 16 वचपार 8व्या वळीन हांव 10वी वळ म्हणसर ऐका बोब मारतल्या कश्टांत सांपडोवन इजिप्तकारांच्या त्या कश्टांत सांपडोवन बोब मारतल्यांची ती बोब आयकून सर्वेस्परा देवान कितें केलें 8व्या वळीन हांव 10वी वळ ऐका ताणें आपल्या बलिश्ट हातांनी आनी उबारलेल्या बावळान बिरात उपजोवन खुणा आनी अजपां करून तुज्या दुस्माना मुखार असली खुणा तो येशें करतालो गडाशें करतालो आमकां इजिप्तांतली भायर हाडली आनी तुका कश्टांतली इजिप्तांतली ताळण्यांतली पातकांतली वडण्यांतली आशेंतली भायर हाडटलो ताणें आमकां हांगा हाडून दूद आनी मोव वाळटा तो देश आमकां दिलो वडील सांगला न्ही जेजूचो एपटी मोग तुमी साकलो तर खंयच्या दुसऱ्या मोगाक तुमी आशेनात दूद आनी मोव वाळच्या त्या देशाक तो हाडटलो हाडून हांगा इस्रायल परजेक बसयल्या गांवाक हाडून हांगे दूद आनी मोव वाळटा त्या देशाक मुखार वास सर्वेस्परा जी भूंय तुवें म्हाका दिल्याय ते भुंयचे फसलेची प्रथम फळां हांव आतां तुका हाडून दिता मात्र देखून अशें तो दिता ना तूं सर्वेस्परा दिवंक आमचे कडेन खंय उणें आसा सांगा धाराळ मापान सर्वेस्परान दिलां सर्वेस्पराक ताच्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर ताच्या मिसांवा खातीर आमकां दिवंक खंय उणें आसा दिल्ल्यांत आमी कितें 7 वांट्यांनी आमकां पाटी मेळटा 100 वांट्यांनी आमकां पाटी मेळटा संपूर्ण तरान तुका तुवें दिलां तर पेतून विचारलें न्ही आमकां कितें मेळटलें ह्या जिणेंत ह्याच संवसारांत आवयच्या जाग्यार जायत्यो आवय बापायच्या जाग्यार जायत्यो जायते बापय भुरग्यांच्या जाग्यार जायतीं भुरगीं भाव भयणीच्या जाग्यार जायतीं भाव भयणी मात्र न्ही वर्ती गिरेस्त आसतना बदीक सकट तुका दितलो म्हण भाव भयणीन आज ताळण्यांचे जैत व्हरूंक एकच वाट तुका आनी म्हाका आमकां देवाच्या उतरा वरवीं 7 जाणां जाया तें 7 मात तुमकां सुटका दितलें जेजून हर एका ताळण्यांचें जैत व्हेल्लें देवाच्या उतरांच्या सक्तेन तें देवाचें उतर 7 म्हणटाना पटकिरो पट्टींग देवसार थंय रावोंक सोकोंक ना तेच देवाचें उतर 7 म्हणून तो उलयतना आनी प्रगट करतना कोण पटकिरो तुजे सशी येवंक शकचो ना ताका धैर्य मेळचें ना देखून ह्या उतरा वरवीं आमी जिवीत जोडया त्या जिवितांत आमी साक्ष जावया मात न्ही जेच्या एकवटांत रावन बापाक कितें महिमा हाडटात तेंचो जिवीत जियोंक ताळण्यांचें जैत व्हरूंक ताजी कृपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन आमचो